मोपा पीडित जनसंघटनाचो मेंबर उदय महाले हाणें 1 तारखेचेर जन आंदोलन पुकारलेलें आसा आनी ह्या जन आंदोलनाक पेडण्याचो जो पीडित शेतकरी आसात आनी जो युवा वर्ग आसा जांकां एअरपोर्टाचेर नोकऱ्यो ना, सो अशा लोकांक उलो मारलेलो आसा। पेडणे ब्लॉक काँग्रेस कमिटी ह्या उल्याक सर्वतोपरी सहकार्य करतले आनी ठामपणे पीडित शेतकरी संघटना उदय महालेन जो आंदोलन पुकारले आसा ताका सहकार्य करतले। वारंवार आमी सांगता की GMR कंपनी जी आसा ही लोकांचेर अत्याचार करीत आसा। स्थानिक जे लोक आसा जांकां फसोवन जमनी घेतल्यो आनी तांकां आमिशां दाखयली की तांच्या भुरग्यांक नोकरे खातीर पयले प्राधान्य दितले, पूण आजून मेरेन तशें कांयच घडोवंक ना। CM वारंवार स्टेटमेंटां काडीत आसा, पूण ताच्या सगळ्या स्टेटमेंटान कांय अर्थ ना आनी तथ्य ना। त्याच्या खातीर एक पेडण्याचो रहिवासी ताका दिसलें की ह्याच्या खातीर आंदोलन करपाचें आनी ताणें एकल्यान हें आंदोलन पुकारलेलें आसा कासारवडणे विलेज पंचायतीच्या आवारान। ह्या आंदोलनाक म्हाजो GPCC जनरल सेक्रेटरी आनी पेडणे ब्लॉक काँग्रेस कमिटी सर्वतोपरी सहकार्य आसतले आनी हें आंदोलन फुडें व्हरच्या खातीर काँग्रेस आटोकात प्रयत्न करतले।